NGO एक सो आयज आमी आमच्या मदीं आमकां गेस्ट लागलेले आसा आमचे सरपंच सुबोध महाले तेंचे आमी एक SAG मेंबरान बुके दिवन तेंचें स्वागत करचें. मागीर जे आसा आमचे लुटीन फाउंडेशनाचे ऑर्गनायझर फ्रांसीस सर तेंचें आमी आयज स्वागत करता आमच्या ह्या मिटिंगेक. स्ट्रीट प्रोग्राम फंडाचे ऑर्गनायझर स्वप्नेश तेंचें आमी आयज स्वागत करता आयच्या ह्या प्रोग्रामाक. स्ट्रीट कोऑर्डिनेटर ऑफिसराचे आज आम्ही स्वागत करता आयच्या ह्या प्रोग्रामाक. आणि स्पेशल आमची जी DRP लायव्हलीहूड केडर तुम्ही ताका सगळें वळखता संगीता गांवकर जेणे आमकां स्पेशल आयज म्हणटा तसो लायव्हलीहूड करपाचो आमकां हें दिला तेंचें आयज स्वागत करता आमच्या ह्या मिटिंगेक. सगळ्यां पयलीं फ्रांसीस सराचे तशेंच आमचे स्ट्रीट कोऑर्डिनेटराचे ऑफिसर आयज आसा तांकां हांव वेलकम करता. आनी मेन म्हणजे सरपंचाचें आयज चडांत चड स्वागत करता कित्याक आमी प्रत्येक फावटी आमी सरपंचाक आपयता लुकीनाच्या प्रोग्रामाक कोणूच इनिशिएटीव घेवन आमच्या प्रोग्रामाक येना. म्हणजे एक लुकीन कितें हेल्प करता हें करता म्हणजे तांकां एक कितें कमीपण येता जाल्यार आमी फोटो खरेंच आयज सुबोध महालेचे तुमी खरेंच अभिनंदन करा कित्याक आमचो बारीकसो प्रोग्राम बायलां आसता बारीकशे प्रोग्राम म्हटल्यार आयज तो हांगासर उपस्थिती ऑफिसान वचपाचें म्हाका खबर आहा तो हल्लेकाराच्या कामाक लागून वचपास कितलो बिजी आसता तो. इतलें आसून तेणी आमची थोडीच बायलां 25 बायलां पूण तो आपलो आयज टायम काडून हांगासर येयलो आमच्या एका उतराक कित्याक लागून तर आमी जी महिला आसा पळय ताका पळोवंक जाय आमची बायलां कितें करता. आनी तुमकां रिक्वेस्ट करता जें कितें तुमचें जिवन कितें प्रॉब्लेम येता जर कितेंय जर आसा डिफिकल्टी जाल्यार तुमी तेच्या कानार घाला कित्याक तो एकदां म्हाका विचारता विवो कसो कितें तुमचो चलता SAG कितले मेंबर आसता तेंचें काम कितें आसता असो तूं म्हाज्या कडल्यान ती आयडिया घेता केन्ना पूण तुमकां जर तशी केन्ना गरज दिसली पंचायतीची तुमी पंचायतीनूय वचोंक शकता आनी तेज्या कडेन कितें आसा पंचायतीच्यो स्किमी तेजोय तुमी लाभ घेवंक शकता. भिवून आसतातूच आमचे स्किमी कितें कितें पूण तेज्या अखेरीत आमकां गांवान हे जे आमी प्रतिनिधी म्हणून निवडून हाडटा पळय तेज्या कडसून आमी थोडी तरी कामां करून घेवंक जाय कित्याक आमी तांकां इलेक्ट करून हाडटा आमी ते आमी तांकां एक वोटींग आमचें घालता पूण आमच्या 5 वर्सांक लागून ते आमच्या खातीर काम करता पूण ते तुमच्या दारार येवचे ना. तुमी तेंच्या कडेन वचून ते तांकां खबर ना न्हू कोणाक कितें गरज आहा ती म्हणून आयज हांगा उपस्थिती आसा म्हणून आयज उलोवपाक गेले जाल्यार ते टॉपीक हांगा उलोवपाचो न्हू. तशेंच आमचे दिपाली आसा जावं ऑफिस बेरर आहा विवोचे इतली बरी काम करतात. तुमी आतां जर तुमचे समज SAG तुमकां इच्छा जाली काम करपाची आयज एका घोवाची जोडीन आयज कांय जायना एक खंय तरी ताका सपोर्ट जावो पडटा म्हणून आयज
आयज आमचो स्ट्रीट गोविंदताचे ऑफिसर आमकां हांगासर कोंबड्यो तुमकां कोंबड्यो म्हणजे तुमकां कांय न्हू कशें दिसतात कित्याक फुकटचें न्हू ते जशें हॉस्पिटलान टॅबलेटी आमी राशी मारता आनी दवरता आनी भायर काडून उडयता तशें जेन्ना कितें फुकट मेळटा पळय ताका व्हॅल्यू नासता आनी आयज जर आमी विकत्यो हाडूंक गेले न्हू तेच कोंबड्यो आमकां 500-600 रुपयान घेवच्यो पडटा पूण आतां तुमच्या हांगासर गांवांत आतां म्हाका कळ्ळें की देवान कोंबड्यो बीन हें पोसपाचें कितें हें आसा दिसता बंदी आसता कितें आतां पूण तो आसा हो धंदो आसा तुमी खाव नाका सेल करूंक शकता न्हू धंदो करूंक शकता तुमी बरी मोठी गाडी कशी आसा ती तांतयां घालतली कोंबडीचो तुमी तेंची देखरेख घेया बरी आनी तांतयां फक्त ती तांतयां हाडटा तांतयां काडून ते तुमी जर मोठ्या प्रमाणात तांतयां जर हें केली ते हांगा गांवांत येतात आनी 10 रुपया एक तांती तुमच्या कडल्यान विकत घेतात जर तुमी मोठ्या प्रमाणात जर करूंक शकतात जर तुमकां बरीच गरज आहा पयशांची आनी 10 रुपया एक तांती म्हणजे काय कितें कमी न्हू तुमी व्हरून तुमकां ट्रान्सपोर्टाचो सुद्दां तुमकां पयशे दिवपाची गरज ना ते येता तुमचे कडेन आनी तुमची इतली बाबा क्वॉन्टिटी तुमचे कडेन तांतयां मेळटली कोंबड्याची जाल्यार ते येता गाडी घेवन तुमकां 10 रुपया रेटीन तुमकां पे करतात आनी ते तांतयां व्हरून सेल करतात असो जर जेन्ना कोणाक खरीच गरज आहा जो धंदो वाडयता जाल्यार तुमी आनीक सुद्दां ते तुमकां हेल्प करूंक शकता तेंचे अख्खे गोंयभर तेंची संस्था आसा जे वृद्ध आश्रम भुरग्यां खातीर आनी कितें जे प्रपोजल तेंच्या कडेन येता पळय ते थंय ऑर्गनायज करता प्रोग्राम खरेंच तेंची तारीफ करी सारकें तेंचें काम आसा तेंचें म्हणून आयच्या प्रोग्रामाक तुमी हांगासर सगळीं उपस्थित रावली आनी कोंबडी सांगपाचें म्हणजे कोंबड्यांक तुमी जाता तितलें उदक पिवंक दिया ते आमी घेतल्या ते आतां सुकोवपाक गेल्ले पूण म्हाका याद येयली आमी कोंबडी वचरे घेतले हांगासर तेंचे तेंच्यांनी खावपाक दिल्ले तेंकां पूण तेंच्याच झाडाचेर रावपाचें नासता आमचे गंव बी आसता पळय ते मातशे हें करा भरभारो काडा पिक्चरान घालून आनी ते तेंकां सायड बाय आतां एकटीच जर आमकां शिकूच जर आमकां वेळ पडले जाल्यार आमकां तें पचचें ना न्हू प्रोग्रामाक सपोर्ट केल्लो आसा आमचो स्ट्रीट प्रोविडन्स फंड तांच्या थ्रू ताका फायनान्शियल सपोर्ट मेळटा आनी प्रोवायड जाता ह्या कार्यक्रमाक आमची कंपनी युनियनाचे फ्रांसीस फर्नांडीस PRP आनी माजी सरपंच उरलेली सुप्रिता गांवकर तांच्यानी आतां उलयतना तुमकां खुबश्यो गोश्टी सांगल्यो पण तेचे तितले मुद्दाम सांगता तिणें म्हाका काल फोन केलो की ह्या प्रोग्रामाक तूं येवपाक जाय आनी यो सो म्हणलें आमच्या गांवांत आसा आमची लोकां कितें आसा जाल्यार डेफिनेटली येतलो आमची माजी सरपंच आसा सो आमी तुमी सगळीं जाणां आसात थंय आमी हें सदांच आसतले पूण ज्या वेळार ते म्हाका कळ्ळें की कुकूड पालनाच्या संदर्भान हो विशय आसा आनी एक नवी एक ऑप्शन मेळटा आनी तांच्यांनी ऑलरेडी तें केलां तिचें कार्य तुमी पळयलें जाल्यार फक्त आपल्या गांवा पुरतें किंवा वॉर्डा पुरतें जाल्लें आनी आतांच ती आसा अशी ना ती कितलींशींच वर्सां जालीं म्हणजे जवळ जवळ म्हाजी मम्मी आसतना ती वावरता त्या वेळा पासून तेचें अजूनय कार्य हें चालूच आसा प्रत्येक गांवांत जर वचत जाल्यार महिला मंडळ म्हणात किंवा सेल्फ हेल्प ग्रूप म्हणात तांचे पदाधिकारी म्हणात विवो म्हणात तांच्या संपर्कान आसता ज्या वेळाचेर असो मनीस आसता ताका नेटवर्क आसता ताच्या कॉन्टेक्टान रावत जाल्यार खुबशे बेनिफीट आमकां घेवपाक मेळटा आनी ते अशे बारीक बारीक वेवसाय आसा किंवा बारीक बारीक गोश्टी आसा जेन्ना आमकां एक्सप्लोर जाता म्हणजे आमी जेन्ना भायर कितें लागता ते आमच्या शेजाऱ्याच्या गांवांत कितें घडटा तें आमकां जेन्ना कळपाक लागता तेन्ना आमचो इम्प्रूवमेंट जाता ताका लागून अशा मनशा बरोबर बारीक रावपाक कशें आसता ती आयज येयना ती सदांच तुमकां फोन मारची ना आयज प्रोग्रामाक लागून तिणें शेजाऱ्याचेर फोन केला फाल्यांच्यान तुमी तिका फाटल्यान लागप आसता किंवा आमच्या फाटल्यान लागप असो करून बेनिफीट घेवपाक जाय खंयच्याय संस्थेचो आसूं न्ही खंयच्याय मनशाचो आसूं न्ही जो लीड करता ताचो बेनिफीट आपूण घेवपाक जाय आनी आयज बरे रितीन एक बरें पावल उखल्लें तातूंत हो एक बारीक प्रोग्राम म्हणटा आमी पण आतांच आमी डिस्कस करता तेन्ना हांव तांकां सांगतालो तांणी म्हाका एकच प्रश्न केलो की तुमच्या गांवांत सोर्स ऑफ इन्कम कितें म्हणजे आमचो गांव कसो फुडें वयता कसो पोट भरतात आमचो जाल्यार पयलींचो तुमकां सगळ्यांक खबर आसा सगळे लोक शेतान आसताले शेताच्या दिसांनी शेत करताले काजीच्या दिसांनी काजी करताले भिन्ना हाडटाले हो सगळो करून आपलो प्रत्येक जाण आपलें कुटुंब चलयता पण ह्यो ह्यो हितून बदल जायत गेलो एक्सप्लोर जावपाक लागले म्हणजे लोक गांवांतून भायर वचपाक लागले भुरग्यां शिक्षण घेवपाक वचपाक लागले शिकपाक लागले डिग्री होल्डर जाले डिप्लोमा होल्डर जाले कोण 12वी शिकलो कोण आनी तेच्या फुडें वचून इंजिनियर जाले कोण आनी तेच्या फुडें वचून आदोगाद जाले सो ताका मागीर फावना जालें तेचें प्रोफेशन चेंज जालें ताका शेत करपाक टायम मेळना जालो ताका काजींनी वचपाक टायम मेळना जालो हो बदल जायत गेलो आनी तो सोर्स ऑफ इन्कम म्हणजे कुटुंब जे शेताचेर चलताले उदरनिर्वाह करताले ताचो उदरनिर्वाहाचें साधन बदललें तो जॉब करून आपलें कुटुंब चलोवपाक लागलो अशे तरेचो हो बदल जायत गेलो म्हणजे आतां हे शेती उरली ती कोणी करप किंवा हे काजी उरली ती कोणी करप जो कोणाक पावता
हे सगळें केल्यानंतर सांजचो घरा पावता किंवा आयतार ताका मेळटा आनी त्या टायमार जर शक्य जाता किंवा कोणाच्या घरान जाणटो मनीस आसा तो खंय जॉबाक वचना आनी ताका जर हे शक्य आसा जाल्यार तेंच्यांनी ते सांबाळ्ळा नाजाल्यार हे सांबाळपाक उपयोग अशा तरेन जावन की तें कुटुंब फुडें सरत जर कोण फाटी आसा जाल्यार ताका फुडें काडपा खातीर आमी वावर करया इतलेंच सांगता. देवी माऊली तुमकां बरें आयुश्य आरोग्य दिवं. आयची ही बरी संद आयज आमकां आमच्या लुपिनान दिल्या ताका लागून लुपिनान हांव आमच्या गांवाच्या वतीन आनी पंचायतीच्या वतीन खूब खूब देव बरें करूं म्हणटा. फ्रांसीस फेर्नांडीस आमच्या मदीं आसा ताका हांव देव बरें करूं म्हणटा. आमचे जशे स्ट्रीट प्रोविडन्साचे साहील स्वप्नेश आसा स्वप्नेशाकूय हांव खूब खूब देव बरें करूं म्हणटा कारण तो इतल्या पयसल्यान आयज हो विशय घेवन तो मॅनेजर म्हणून काम करता आनी आमच्या गांवांत पावलो तो आमच्या ह्या ल्हानशा गांवांत ल्हानशा वाड्याचेर आयज येवन आमच्या महिलां खातीर ते आयज काम करतात म्हणून आमच्या पंचायतीच्या वतीन गांवच्या वतीन तुकाय बी खूब खूब देव बरें करूं म्हणटा. आमची BRP गव्हर्मेंट संगीता गांवकर अशी तुमकां सांगला की एक घराडीची कार्य करता आनी तिजे पुराय मतदारसंघा भितर पेडण्या भितर तेचें काम चालू आसा. सो अशा मनशा कडल्यानूय आमी रावपाक जाय तेंच्या कडल्यान गायडन्स घेवपाक जाय. तुमकां मागता की तेचे बी ताळयो मारून तुमी धन्यवाद दिले. आमच्या लुपिनाचे फ्रांसीस आणि सरपंच आमचे सुबोध आणि आमची मॅडम संगीता तेंचे सगळे कितें तें हांव डिटेलीन सांगिना पण तेंचे सरान सांगलेलें आहा थंय. आमी स्ट्रीट प्रोविडन्स एक NGO आमचो NGO म्हणजे आमी कितें करता तें पयलीं तुमकां एक बारीकशें सांगता. आमी चडशे एक गरीब लोक जे रस्त्यार मेंटली लागून स्ट्रेस जातात आनी मेंटली डिजेबल जाता म्हणजे आमी ताका आतां मेंटली डिजेबल म्हणटात ते लोकांक आमी शेल्टर दिता आनी तांकां आमी आमचे 12 घरां आहा ज्या घरांनी आमी तांकां पळयता. आमचे तरी बायलां आसा लेडीज आसता ते जेंट्स सेपरेट आहा तांकां आमी तांकां डॉक्टर्स दिता आमचे परत आमचे तांच्या खातीर फिजिओथेरपी आसता कितें आसा आमचे एक कार्यक्रम तांकां आमी करता आमच्या घरान जेन्ना आसता तेन्ना कोणाक घर नासता ताका लागून ते लोक रस्त्यार भोंवता. अशें ना की तांकां घर आसता थोड्यांक घर आसता मात तरी घर करल्या कारणाक लागून लोक ते भायर रस्त्यार पावतात आनी ताका आमी आश्रो दिवपाचो काम आमी करतात. हे आमचे आनी 12 घरां आहा अख्ख्या गोंयान तेंचर आमी हे लोकांक अशें शेल्टर दितात. टोटल आमचे कडेन 180 लोक आहा तांकां आमी पळयतात आनी हो आतां एक आमी बारीकसो प्रोग्राम केला आमी व्हडल्या प्रमाणान करूंक जायना तो कित्याक ताका तशें सगळो ते बारीक जी कोमी आसता तांकां रेडी करचें पडटा कोणाक सांगचें पडटा. सो तो रेडी करपाक तिका खूब टायम लागता. सो सगळ्यांक तशें हाडून एकटे कडेन दिवंक तसो आमचे कडेन पळोवंक जाय म्हणून आमकां हो बारीक प्रोग्राम करचे पडटा. एक फाटल्या दिसांनी आमी एक प्रोग्राम केला थंयसर तशेंच 25 जाणांक अशें आपोवन आमी तांकां एक बारीकसो प्रोग्राम तसो जाता ह्या आमी उग्या गांवान सराक आपोवन एक हो बारीकसो प्रोग्राम केला. आमचो मेन हेतू सरान सांगला तशें की आतां घरान फायनान्शियली थोड्यांचे प्रॉब्लम आसता. आमी लो क्वॉलिटी लोकांक अशें आमी आदार दिवपाचो प्रयत्न करतात. ते घरान रावन आपूण एक कितें तरी बारीकशे धंदो आपलो करचो करो म्हणजे अशें कितें ना की कांय कोणी करपाचें न्हू अशें कांय ना की बाबा कोणाच्या मनान दिसता आपल्याक करूंक जाय जाल्यार आपूण एक करपाचो म्हणून एक आमी एक प्रोजेक्ट होतो एक घेवन आमी सगळ्या गांवांनी भोंवपाक आनी हे रेडी करपाक थ्रू लुपीन फावंडेशन हे आमी तयार केला. सो आतां तुमकां हें सांगूंक की घरांतलो कोण मनीस आसता तुमचो काम करता आसतलो कितें आसतलो कितें येता केन्ना आमकां दिसता बायलांक कितें आमकां कितें तरी घरान रावन करचें. एक हो एक धाकटुलो प्रोजेक्ट म्हणजे हो प्रोजेक्टान पयसो करपाकूय एक खूब हें आहा म्हणजे फक्त ती चिकन पोवपाचें. सो आयज 5 तुका जर आमी चिकन दिता ती 5 आनी 25 कशी करपाचें तें तुमी करूंक जाय तांकां खाण घालून कितें घालून. फाल्यां सपोज ती चिकन व्हडली जातली तांतयां दितली ती तांतयां व्हरपाक पसून आमी रेडी आहा. आमकां कोणी फोन मारल्यार पुरो आमी ती तांतयां येवन तुमच्या कडल्यान इतली घेवपाकूच हो एक प्रोजेक्ट आमचो. तरी चिकन सपोज व्हडली जाली तुमी जर दिवंक जाता ती पसून आमी येवन व्हरपाकूय आमच्या प्रोजेक्टान आमच्या ह्या धाकटुल्या प्रोजेक्टान एक इनवॉल्वमेंट आमचो आहा. तेन्ना आमी आमकां तुमच्या ते आतां फुडें तो व्हडली जाता म्हणल्यार डिमांड कितको येत तो आमकां सांगूंक शकना.
फाल्यां तांतयां जर तुमच्या हांगासर गांवांत कोण आहा ते सुद्दां तुमचे कडल्यान घेवं आतां गांवठी तांतयांक खूब डिमांड आहा ताका लागून हो आमी सगळे कोंबये हाडटा कितें जाता हे गांवठी हाडटा ते गांवठी घरांत जालें तर तो 4 कोंबे भोंवक तो 4 गांव व्हरो तयार तुमच्या गांवांत जर तुमी जर कितें करिता जाल्यार हे तुमकां कळटा आयज कोंबो एक घेतलो 500-600 रुपया एक कोंबो रेट आहा सुबेज हांव म्हणटा एक लोवर लेवली रेट 500-600 रुपया बाद तो 1000 पसून जावंक शकता फुडें कळ्ळें ताका लागून म्हणटा जर तुमी वाडोवंक शकता हे धंद्यान तुमच्या एक बारीकसो घरान करूंक शकता ताका लागून तुमकां घरानूच बसपाची ही गरज ना ही ती कोंबयो तर तांकां घातले कितें खावन ती खातली सांजे हाडून तांकां बंद करपाची अशेंच चालू आसा हो एक प्रोग्रामाक लागून आमी एक बायलांक लागून हो एक धाकटुलोसो प्रोग्राम करून तांकां एक मातशें एक कितें तरी फ्रिडम भितरले भितून तांकां आपूण कितें करता म्हणून दिसूंक जाय अशें तांकां लागून आमी हेल्प करूंक शकता फुडें जर तुमकां कसलो हेल्प जाय हांकां लागून जर तुमी विकूंक सोदता आमी ताचेर फाल्यां तांतयां जाता घालतली ती येतात आमी घेवपाक रेडी आहा तशेंच तुमकां कितें हेल्प जाय हो वचून आनी एक्स्ट्रा सपोर्ट जाय तुमकां सपोज जर तुमकां आनी फुटेज जाय पडटा तुमी व्हडल्या प्रमाणें करूंक शकता तशें जर तुमकां आमी हेल्प करूंक रेडी आसता आपूण हांव तुमकां एक इतको धाकटुलो एक सांगून हांव म्हाजे दोन तुमकां हें करता ताका सांगा सुनीता घ्या ज्योत्स्ना माले उतरून घेता बेगीन घे कोणा बॉक्सा आहा पळय ती पयलीं घेवन आले बॉक्सार सुनीता जाल्या ज्योत्स्ना घेऊन ना सुचिता महाले बॉक्सा कोणा आसा ती घे पळय कोण घेता ते मातशें नांव सांगा सुचिता महाले दी सुचिता महालेक दी आणि माझे हेतूर घाल कोणी घेतली त्याची मातशी नांवां सांगा दिपाली मगो ही दिपाली सुचिता जाले दीपालीचं हे सोमती घराचा ना घेऊन पावस येता फार्मासीन चल गे शैलूकडे असतली चल ते बाहेर आहात खूप बॉक्स कार्टून आहाले दाब घे घेतली सुचिताकडे दे माझ्यात आहे दीपाली सुचिताकडे दे तुझे नाव गिरे घेता ते बॉक्स हाड मगे कोण भक्ती आणि कोण भक्ती आणि अनामिका हे सोमती घेऊन चला मिलन घेता